Hello guys, good morning. Was on असा मिनी ब्लॉग 95 लाईफ इन कुवेट. आणि आज तुम्ही पळयता आसतलो माझो ताळो मातसो जाग्यार पडला आयज. आणि कुवेटाक पळय थंडी चालूच आसा. सकाळ सकाळी पळय 60 डिग्री जाल्ली. याची 60 डिग्री म्हटल्यार आमकां खूब ती आवय चलपा जायनासलें. हांव पळय केन्ना कॅप घाली नाशिल्लो तर आयज कॅप घालून भायर सरलेलो कित्याक जायत नाशिल्लें म्हाज्यान. मागीर गाडयेन बसलो एज युजली तुमकां खबर आसा थंडेन गाडी बरी थंड जाता तेज्या खातीर ताका गरम करपा खातीर पयलीं 10 मिनटां स्टार्ट मारपा जायी. मागीर गेलो च्या पिवपा म्हणून कित्याक कांय ब्रेकफास्ट करूंक नासलेलो. गेलो च्या बी हाडली आनी गाडयेन बसून एक गरमाक गरम च्या मारली. एक च्या पावता हांवें म्हटल्यार परतून या आनी एक हाडपा. तेज्या खातीर गेलो पळयता जाल्यार हांगा पळय फ्लायटींच्यो रेसी लागलेल्यो. हे आमी पयलीं कितें म्हणटाले खबर आहा, एक टायमाचेर आमी ल्हान आसतना धुंवर सोडटा म्हणून, फ्लायटी धुंवर सोडटा म्हणून एरोप्लेन. आनी कोण कोण म्हणटालो सांगा म्हाका कमेंट्सान. मागीर पळय हांव खंय पावलो तो हायपर मार्केट सालमिया. हांगा कोण कोण पावला कमेंट्सान सांगा म्हाका. हांगासर बरी बरी ऑफरी आसा. आनी ही पळय ही बरी चिकमुकली ही बरी माजरां. ते काळे आनी बरे घुसघुशीत सारकें आसलेले, सारकें बरें दिसतालें पळोवपाकूय. सारकी दाराच कडेन बसलेली. म्हटलें हांचे फोटो घेवया, म्हटलें हांचे व्हिडियो करया म्हटलं एक धाकटोसो. म्हूण तोय केलो आनी मागीर भितर सरलो. म्हाका कितें सामान जाय आसलेलें तें घेवपाक. आनी पळयता जाल्यार हांगा भरपूर ऑफरी चल्ल्या. आनी हांगा थ्रू आवट इयर तुमकां ऑफरी चालू आसता. जो कोण सफर बी वचपा आहा न्हू जाल्यार हे हांगासर येवपा जाय. स्पेशली चॉकलेट वॉकलेट घेवपा येवपाचो हांगा. सो क्रॅप पळय आयज म्हारग आहा पूण पयर 700 फिल्सान आशिल्ले. हेजो पळय हें पळय कळ्ळें व्हडलें तोंड हें कसलो रे बाबा. म्हाका खबर ना, मातशें सांगा तुमकां खबर आहा जाल्यार नांव कितें तेजें. आनी म्हाजें जालें सामान बी घेवन म्हूण हांव थंयसरल्यान भायर सरलो. भायर सरतकीर पयलीं म्हणटा ते गाडी पार्किंगान घातलेली थंय पे पार्किंग आसता. भायर पार्किंग नाशिल्लें म्हणून पे पार्किंगान घालपा पडली. तेणी म्हाजो अर्दो टायम खाल्लो थंयसर पाड पडलेले. मागीर ते पार्किंगांतली घेवन मागीर पावलो घरा कडेन. घरा कडेन मागीर जेवपाक घेतलो. आयज सोमार आयज आसलेलो वॅज हांव ताजे खातीर कॅबेजी भाजी दाळ. येस जेवण बरेंच जाल्लें. आनी सांजचो मागीर भायर सरलो काम आसलेलें म्हणून. आनी थंडी तशीच एज युजली भरपूर थंडी आसलेली म्हणून तुमकां खबर आहा थंडी म्हटल्यार च्या कंपल्सरी जायीच. मागीर घरा कडेन पावलो न्हावलो बी. म्हाजे देव आहा ते पुसून घेतलो. देवारो बी क्लीन केलो सगळो आनी उजवाती बी लायले. आनी देवा कडेन मागलें बाबा सगळ्यांचें आरोग्य बऱ्या भाशेन जाल्यार पुरो दवर. आनी हो 2026 तो सगळ्यांचो बरो गेल्या पुरो म्हणून तुमी पांयां पडोन घेया. येस आमी कितले भायर आसुनी आमी देवाक केन्ना विसरपा जायना. आयच्या खातीर इतलेंच गायज. थँक्स फॉर वॉचिंग.